Bapace, kutacha anik povitratme cha navi amen. Povitratme mahakurpa di, adar di bol di, tuji khabar purgotung. Anik soglin ji mutra aun leita, tin soglin tuji mutra kor. Kityak jo aikota, tane ti aikon, tane ti aplya monant golavun, jivitachi nosroni korun, povitra jaunk. Amen. Jezucha navan bapa, he magane kotta tuka, mahakurpa di, adar di, tuji khabar purgotung. Amen. Povitratme, jo kon video aikon, dusryank datta, anik share kotta, anik re-upload kotta, YouTube-ache puttun, tenge channel, na jalya kon, apan dusrya kon sojmondita utrachi phonacher, anik jo kon aiktolo, tankai dusryank dadunk, soglyank tu usko di, anik tanso to kaido, jezuchi khabar purgotpa kaido mhanun, tankai tu usko di. अनेक तांची दुनिया सा अनेक यार सोगले गौरजो तुम तांचो तांका मेड़ों दी अनेक तांका वाईटान ही निवारी अमें आज आऊँ ना 22 तारीख नवंबर ची 2020 आमी एडिसनी गैलेशियंस गैलेस्कारंग का चैप्टर ओवेसवर 5 वर्स 22 वोड़ 22 आमी सगळ्यांक घेऊन आमी आता मुखार पावले लव फेथ पेशन्स काइंडनेस सगळ्यांक घेऊन आमी आता मुखार पावले याका पावले आमी हुई ते फावो असलोलो मुनिस करता असे गे पावले नेम काल एक एक एकल्याक विश्वास फावो असलोलो मुनिस करता फेथफुलनेस विश्वास म्हणल्या आमी काल उलयताली काजारी नवे चेडू काजा जायन अकल म्हण भितर सोदता त्या घराब्यांत घराबो मुखार व्हरपाक वाडोवपाक आनी चोडोवपाक भितर सोदता भितर सोन थोड्या तेंपान ताकाच सोदता की आपल्याक हिंगा फ्रिडम ना म्हणून कित्याक देंवसार तेका तें मोती घाता चोय तुगेली माय पांय तुका सोतायताय आनी तुवें आतां कितें स्टेप घेवपाचें हें सगळें देंवसरा गेलें आनी काल आमी उलयलें काल सांगिल्लें तुमकां की हीं मागीर धांवताय म्हणून तितू पडोन हो सगळो देंवसार भियोन धांवता जेजू खुंच्या वगतार कोणें केसलीं क्वेशन केलीं जेजू धांवना पूण आतां हें चेडूं दर तूं 18, 20, 22, 25, 30, 40 आतां न्ही काजरां एज आनी ना सारकीं रावन रावन ती म्हाजी लेट जाता तें काजरां म्हाजी कितली एजी जावं ही आतां इतू वर्स तेणी ती एवांजेल आयकिला आनी कॅथलीक ती हांव कॅथलिकाची खबर उलयतां येरां न्ही हांव भितो घान हें करून तेंका न्ही भितो घेना कॅथलीक आमी तो भर जाली जाल्यार आख्खो संवसार बरो जातलो आमगेले नोळ्या घर आरशें आसतना आमी दुसऱ्यांगे नोळ्यांची आनीक आरशाची आमी हातोर मारपा शिरीपणे कॅथलिकांनी आमी दुसऱ्यांक कन्वर्टर करूंक भोवन आमकां हितून एक पयशे देखून फायद ना तूं तर पवित्र ना दुसरो मनीस कन्वर्टर जावपाक बरें मुस्कील तुगे तर वेव्हारांतल्या न्हू कोण लोकां दिशपणाय तूं म्हणटा कन्वर्टर जाव कॅथलीक बरें पूण तुगेल्या जिवितांतल्या न्हू तुका तांकां कांय वेपार दिशपणा तुगेलो वेव्हार सारको पत्त आहा जेजू गेलो आहलो तेशें कोन्न ना जेजू आनी तुका कंपेर केल्यार आमगे कॅथलिकांक गेलो वेव्हार सारको पत्त आहा आमी लोकांक कॅथलीक बरें आमी आतां लायताय फूल घाताय खुर्सांक आनीक हें कोताय तें कोताय उम घेताय इमाजीचो हें तें रोजराकोंत घान भोंवताय गाडयां रोजराकोंत लांबयताय बेतीन घाताय सगळें आमी म्हणटाय कॅथलीक बरें चोयाय आमकां कित्याक चोयाय ह्यो आमगेल्यो पडे एका इंग्लिशीन आयडल वर्शीप म्हणटाय तूं हे सगळें हेंचो तूं पुजा करता कोणाची ही रोजराक वता आनी हें तें तेंकां तुवें दर्ज दिलो आहा एक मुखय तें गायल्यार तुका वायट जावपाना तें गायल्यार तुजे बोले देंवसार येवपाना तें गायल्यार तुका राखण करतलें तें तुजे आंगार आसल्या तुका एग्जामी पावतलें तुगे एग्जाम बरयतल्यो आनीक वाटेर खुरीस मेळटाय तितल्यांचो तूं उम घे तुगेलें
तुम गार भर को आतोलो और हुई तिंग भर को पातोलो ये सोगली फगाणा काल इंग्लिशा गेल थे यहाँ सोगले फकाण इतू तुमका कांय फायदो ना मुगे इंग्लीश प्रिचींग कालचें आयकाय आनी हिंगा आमी कित्याचें पावलें विस्वासाचें पावलें आमी हेचे विस्वास जाताय कोणाचेरी ह्यो वस्तू देणे मो म्हाजे कितें हुरी सिमाय दिताय आनी पानेल दिताय आनीक म्हाजी तीं घेवन येताय हीं सगळीं वायट वायट आसा सगळें हें सगळें आयडल वर्शीप हे मुनीस हे पायनेलां हे इमाज्यो हे हुरीस कित्या शिरी पडपा न्ही हे ह्यो सगळ्यो वस्तू देवान रचल्याय त्यो थिंग्स ते वस्तूंचे देवान रचलो वस्तूंच्यो त्यो केल्याय आनीक तुमी तेंका पावर आहा म्हणटा मातये मारे तें काण लाशाय त्यो इमाज्यो आनी कितें आहा बेतिना बेतिना सगळें लाशाय तेका कांय फायदो ना ह्यो देवाच्यो वस्तू पड दिल्याय त्यो तुमची राखण कोतो म्हणटाय तुमी कितें कोतली ती वस्तू तुमी बेंजार आनी म्हाका फोन हाडटा बेंजार कोण कितें करूं तें बेंजार केल्या तेका कितें आहा तूं हे दोळो मुनीस हे दोळो कुडी तुका माय पांय हातीन दोनून तुका बेंजार कोताय बातिजा दिताय तुका मागीर तुगे कितें जालें जिवो मनीस बेंजार केलोलो पातकां लोळोन बुडोवन सारको शिराप आनी आनीक येणे तेणे आपूण मोत मुठो तूं दुसऱ्यांनी आपल्या शिराप गायला दुसऱ्यांगे पेसां भोगीत मुठो आपूण आनीक हें तें सगळें तुका जाता म्हुटो तूं मुनीस जायन तुजी आज मेत मान तुका बेंजार कोन तुका मूळ पातकां तुलो देवागेल्या साकरामेतान तुका नेवारलोलो केदोणा बातिजादाचे तेजे तुगे विस्वास ना तुवें आतां विस्वास कोणाचे दवरला हेंचे तुगे विस्वास तें बेंजार कोन हाडटा तूं तूं बेंजार गेलोलो तूं लागोली पाड जालो तूं सारको आनी हें बेंजार कोन कितें कोताय मातये मारे सगळें लाशाय तें तें कित्या शिरी पोणा बेंजार कोन हाडयाय ना जा आनी हूंय कोणा पांयांको धुवन हाडयाय ना जा तेजे घोंवटे घान कांड हाडयाय हुर्सा गायलो आरांनी कांय हें कांड हाडटाय हांयें देखून हाडटालो पयलो हुर्सा गायलो पोळू बांबोल गेल्या हांव हुर्सा पोळ हांव एक घातालो पूण दुसरो पोळ आहा तो काण हुर्सा कोडे अशें करून लायन हाडटालो कित्याक तेका पावर आहा मू हें सगळें मातये मारपाचें मातये मारिना लाशाय सगळें हितून एक पयशा वस्त ना आनी तो आलतार कोन दवरलो तो कोणाक घरान पड येदोळ आलतार कोताय तो कोणाक आलतार तो आतां म्हणून दाखले जाले आलतार आतां न्हे घरांचे आलतार दाखले जाले पूण पयले आदले घरांचे आलतार केद्दे व्हडले आलतार आनी कितू सांत चोवपाक पडटाले बारीक कोण सांत कितू सांत आहाय कोण आहाय कितू सायबीण आहाय खुंची सायबीण आहा हें सगळें तें कोण हितू धुवन हितू कोण तीं सगळीं फेर्ना गेलीं आनी आतां तुमगे टायम येयला वचो फेर्ना वचपाचो आनी वायट जिवीत काडपाक आख्खेंच हेका लागोन जिवीत नवसोर आय पवित्र जाय ह्यो वस्तूंच्यो ह्यो सगळ्यो थिंग्स हे वस्तूचें कांय ना हेका आयडियल बशीप म्हणटाय सगळ्या तुमी सदां सांगता तुमी वेलां कडेन धांवताय सातां बोलयेन धांवताय खुंची इगोजींको धांवताय हुर्सां बोलयेन धांवताय सगळें सोडयाय हें तो तूं सोडनाय तुमकां वायट वायटूच तुमकां आनी एक वस्त बरोवपा ना एक वस्त बरोवपा ना तुमकां देवागेले काकुटीन तुमगेले दीस वयताय देवागेले काकुटीन तुमी जेजूगेलें उतर घेवन तुमी उतर दुसऱ्यां कोणा परकोट न्हय कांय तुमी दुसऱ्यां बरें कोनाय एक मिलागर तुमकां जायना कित्याक तुमी पातकां आहाय तुमी म्हणलो उतरां म्हणटाय तुमी शिराप लागताय तेगे दोळे बरें न्ही म्हणटाय तुमी आपल्यागे शिराप लागोन तेगे दोळ्यांनी दोळ्या पावरान आपल्यागे घराब देखून पेड्ड्यार जाता म्हणटाय तुमी कितें तेणें काजू चोयल्या म्हणटा काज लासोन गेली तेणें आंब्या चोयल्या म्हणटा आंब लासोन गेलो कोणा दुकरां चोयल्या म्हणटा दुकर मेलें कोंबये चोयल्या म्हणटा कोंबी मेली कोणागे पावरान मनशांगे दोळ्यां पावर आहा म्हणटाय तुमी आनी हें तूं मानून घेता येसोल्यो वस्तू येसो वस्तूचे तुमी विस्वास दवरलो आहा की हें दुसऱ्यांगे दोळो बर न्ही दुसऱ्यांगे उतर बर न्ही ते उतरां म्हुटा तें जाता मनशां उतर आनी गोरवां धायें आनीक येसोल्यो तुमी ह्यो सगळ्यो हेचे विस्वास दवरून ह्यो सगळ्यो वायट संवयो पळय आहाय हांकां पेरे हें म्हुटाय कितें सेयिंग्स म्हुटाय इंग्लिशीन हीं पळय कोंकणीन देखून तें व्हडलें पळय ब्रोयनार पळय आहाय त्या बुरोयनार हें घेयन जोरोन तेणी जिवीत काबा कोन तेंगे फामिली निसोणटोन जायन
बुरोयणार पडे कोण आहाय क्यात कित्यांक बुरोयताय जायते जायते वग बुरोयणार आनी कांतोरीसान तियात्रीसो पिक्चरवाले कित्यां पडे काडटाय तेंगे जिवीत फामिली चुयाय नोदोर मात चुयाय तेंगेले माशाय फामिली तेंगे इदवास जायन ते काबा जाले सारके कित्यांक वस्त पडे तुमी कोताय तेजे तुमी विस्वास दोताय आनी ते तुमी डायलॉग बऱ्यो तेजे विस्वास दोताय तुमी आं ही डायलॉग हें स्वत खरें तो कितें डायलॉग हें मात कामुट्टो सारक्यो हेंचे तुमी हे आदली लोकांगेले सांगण्याचे तुमी विस्वास धरून जिविताची वाट लायली आमगेले माय पायनानीक शेमाय शेपायनानी आमगेले पुर्वजांनी हांव सदां सांगो तुमकां हांव तेंचो व्हडलोसो गुन्यांव कोण कित्याक ते तेंपार कोंकणी बायबल नासलो आनी तेका इंग्लीश कोण नासली कोंकणी बायबल इंग्लीश बायबल कोंकणी बायबल हे थोडीं वर्सां जालीं कोंकणी बायबला चड 100 वर्स जालो न्हय आनी इंग्लीश तेंक कोण नासली पूण आमकां इंग्लिशी कळटा कोंकणी कळटा आनीक येरां म्हूण तूं आतां कोण भायर जायत लोक इटली आनीक जर्मनी आनीक ऑस्ट्रेलिया आनी जायत गांवांत सॅटल जाला जायत भास चलताय गल्फा जायत लोक आरबीक शिंकताय अशें करून जायते बायबल सगळे बायबल तुमचे आसूं जाताय पूण कितें देंवसार तुमकां ना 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 म्हणटा तुमी तुमगेल्या बोळान जियेवपाक जाय म्हणटा देंवसार तुगेलो संवसार तुवें करपाक जाय म्हणटाय माय पांय आमी म्हणटाय भुरगीं फुडाराचे दिवे भुरग्यांनी आपल्यागे संवसार आपल्यागे पांयांचे उबो रावपाक जाय म्हणटाय आमी हो सगळो वायट सांगण्याचेरीत हे वायट डायलॉग पडे आहाय तेंची आमी जिवीत दवरलां पांयांचे उबो रावपाक जाय आनी तुगे फुडार तुगे हातीन तुवें करपाचो हे सगळ्यो डायलॉगांचेरी आमी आमगेलें जिवीत दोन भुरग्यांची वाट लायली आमी वाट हो विस्वास म्हणटाय तो उतोर आयज काल काजारी जिवितांत तें लायलें काजारी जिवीत म्हणटाय आमी आख्खें विस्वासाचें आहा ह्यो तुमगे डायलॉगां सगळें उजलाय काड्यांनी आनी हें पड सोशल मिडियाचें पड युट्यूबाचें पड तुमी चोयताय तें सदां सांगप तुमकां हांव तुमचें आनीक तेंचें तितलें पाड कोण पडे म्हुट्टाय आनीक दाखयताय तेंगे पाड जाता तितलें तुमचें चोयताय तेंचें पाड कित्याक तुमी तें मानून घेताय आनी तुमगे जिवीत तेजे प्रमाण चलयताय आनी तुमगे जिवितांनी कांय बरें मागीर जायना म्हणटोरी हो काजारी जिवीत जावं वो ल्हान भुरगीं जावं ऑर जाणटे जावं वो नेणटे जावं विस्वास म्हणटा तो सारकें मेन तो फकत काजाऱ्यांकूनय तो विस्वास विस्वास म्हळ्यार इज अ फ्रूट हेचें फळ पवित्र आत्म असलीं फळां उत्पन्न करता कितें तें तुजी भितर तें विस्वास म्हळ्यार कितें फेथ तूं म्हणटा आपल्याचे विस्वास दवर पूण तूं आहा पातकां तूं आहा फोडींगपणां तूं हेर सगले वायटान तूं आहा आनी तुजे विस्वास दवर तो तेज्या डबल वायट जाता म्हाजी तुगे सांगणें आयकून ते मनीस आनी आपल्यागे जिविता वाट लायताय आनी तुमच्या पाड तेंगलें जिवीत जाता म्हाजें सगल्यांगेलें गोंयकारांगे कातोलिकांगेलें गोंयकारांगलें मेन चोया आमी यार म्हूण तूं हिंदी पिक्चर चोयताय आनी हें चोयताय तें चोयताय तेंगे आनी मागीर सांगो नाका तुका पूण आतां कोंकणी कोता हांव प्रोग्राम म्हणटकच कोंकणी उलयताय तेंकां हिंदीनूय कोता हांव हिंदीन एक एक प्रिचींग कोतोलो विका एक पूण करपाक मुगे मोती आहा हिंदीन तर आतां आमी हो विस्वास म्हणटा तो काजारी जिवितांत कितें जाता कितुले बायलांनी गोवा जिती मारले ईक गान मारले कितू दादल्यांनी बायलां मारले आपल्या गेले भुरग्यां मारलीं ना जाल्यार सगल्यांनी मेळोन सुयसायड केली गोव बायल आनी भुरगीं हें हांवें सांगो नाका तुमकां खबर ह्यो पेपराचेर तुमी आयकोन पिकलें हांवें सकाळीं हिंग गोरी कितें कोताय गोरी आहाय तीं तेंगे सकाळीं सुपर मार्केटांत वचप दूद हाडप पेपर हाडप ब्रेड हाडप हें तेंगेलें घेवप वचून मागीर दिसभर तो पेपर आचताय आतां गोंयकारांक तोच असो लागलो मुगो मुगे डॅडी तेशें कुतालो बाजार डेली ताका पेपर जावो आसलो डेली पेपर घेवन यो मागीर दिसभर तो पेपराचो अशें करून आमगेलो एक एक वस्तूचे आमी विस्वास दवरताय पेपर आचप आनी तेजे सगळें येता तेजो विस्वास दवरून त्यो लोकांक खबरो मोती घान त्यो घडोवन दिसभर मागीर सगळें हें वायट तुगे जिविताचें ओडोता तुगे जिवीत म्हाजी तेजे भाशेन जाता तें आनीक हो विस्वास म्हणटा तो सारको येवपाक चान्सू ना
आमी माझी एका त्याका ए गराब्या ए बायलेक त्या दादल्याक त्या गराबी आमी माझी बोट दाखयताय. ओ बोरनी तो बोरनी आनी तुमी कितू बरें हाय. एक पूण गोराबी एक मनीस दाखयाय म्हाका गोंयां. तुमगे आड्यार चुयाय पवित्र आहा तेका सांगिल्लें तुमकां हुंच हुंच्यो दीस सायन्स वील फॉलो यू म्हूण सांगिल्लां. पवित्र आहा तेका दुसऱ्याचे हात दोन दुसऱ्याचे दुयेंस बरकुतलो. देंवसार आहाय ते देंवसरां काडटलो. सोरपां सेरपें ती हातीन दोत्तलो. आनी वीक पिल्या देखून तुका लागपा ना. ह्यो चार वस्तू जो मनीस तेजे भितर पवित्रत्म आहा तेणें ह्यो करपाकूच जायो. आतां तूं मनीस चलोता तुगेली सावळी तुका सोड ना ती म्हणून कितें युअर शेड इज फॉलोइंग यू म्हणटाय आमी. शॅडो म्हणटाय ना जाल्यार रूख रूख आसल्यार रुखा शेडी पोट म्हणटा आमी. शेडी वयताय म्हणटाय रुखाचे बरी सावळील म्हणटाय आमी कोंकणीन. ही सावळी तुका सोड ना मनशा. ते भाशेन देवागेन उतर सांगता दीस सायन्स वील फॉलो यू. तुजे बारबो तर ह्यो मिलाग्र्यो अजापां आनीक एक भिता त्याक भिता आनीक ह्यो सगल्यो पळय तूं तर एक चिकना भाशेन तूं कोंबये भाशेन तूं भियोन तूं दीस काडटा जाल्यार तूं कळ्ळो तूं इता आहा मो देंवसार तुका सारको मोती घान घान तुका भिवून दवरता. तुगे जिवीत तूं आखें भिन काडटा. आनीक म्हाजें हेचो हें जात तें विस्वास आनी कोणाचे भितर आनी मुडी नाकाय तुमी. आमचे विस्वास आहा आनी त्यो इगोजीन पडो तुमी भास दिताय त्यो सगळ्यो पोलिको सांगलाय तुमकां हें. हो साकरामेंत पडो काजाराचो जोडटाय तुमी पवित्र नासतना जोडटाय तुमी. कित्याक तुमकां एक देखून सायन तुमचे हाडल्या ना. ही चारी चार सायन दिल्या तुमकां ह्यो बायबलाचे आहाय त्यो दीस सायन्स वील फॉलो यू. मारल्या पुरो बायबल वस मारे आनी मेळटा सगळें. हांवें नंबर दिलो ना हें दिलो ना मो देंवसार मागीर तुमचे मोतीन घालून तुमकां रावणे बोटाचेर दवरीत. विस्वास मोग आनी हें सगळें फोकाणां तुमगेलीं कॅथलिकांक आमगेलीं हीं सगळीं फोकाणां. बरें को प्रिचींग आयकाय मुगेलीं सगळीं प्रिचींग आयकाय. दिसभर घान दवरय म्हूण तुमकां घरान सगळें शॅर करयाय. कोण बाळो हो घोव कोण बायले मारपा आहा वो बायल कोण घोवा जिती मारपा आहा एटलिस्ट तीं पूण सालवां जातलीं आनी तीं देवागे येवजण मुखार येतलीं. जशें सोल आसलो पोल जालो आनीक हितू लोकांक जित मारतात ऑलरेडी मागीर पोल जायन मागीर सोल देवागे खबर परगटूंक लागलो. अशें करून हे मोतीन कोणागे प्लान आहा घात घेवपाचो विस्वास घात पड चलोता काजारी जिवितां चड कोन काजारी जिवितां चड आहा विस्वासघात. हितून हो चड विस्वास घात पड चलोता तो एटलिस्ट बोंद जायन कोण कोणाचो जीव जित जीव घेवपाचो पूण एटलिस्ट कोण सालवां जातलीं. पेपराचे चुया कितू खबरी मेळटाय त्यो गोंयचे देखून पेपराचे नदर मारल्यार कितू मोन ना आनी कितको मेलां आनी कितको मेल्याय तें सगळें येता वगत येयल्या घाताय वत फॅमिल्यो. एटलिस्ट कोण कोणाक घात घेवप आहा तेंकां पूण जेजू मेण तेंगे पूण जिवीत नोसर दी. कोण घात घेवप आहा तेजी खबर कोना तुमकां. आतां समजा बायल गोवा जिती मारपा आहा म्हणून एक गान वो कोणाकू लायन जाल्यार गोवान तर व्हिडियो आयकिल्लो म्हूण तुमी गेलो. तुगे तो नंबर गोवाको आहलो न्हू तुवें गोवा व्हिडियो धाडलो तुका खबर ना बायल मारपा मो तुका कितको आमकां कितको कोडटलें. ताका लागून हांव तुमकां सांगता सगळें रेंडमली सगळें धाडयाय. कोणा बर तुमकां दिसतलें ताका घडये त्यागोगे व्हिडियो लायक जाय जावपा ना घडये ताका लागून हांव पण धाडपा ना. ना तेगेलें जिवीत हुंची दोशेर पावलो आहा तेगे बायल जीव काडपा आहा मो तुमकां खबर ना. सगळें धाडयाय ते दादल्या पावतलें कितें खूब पावतलें. आतां तीन म्हयने जाले आमचे कोता तीन म्हयने म्हणून सगळें गोंयकारां पावन काबार जावपाक जाल्लें पूण आजून ही गोंयां ही वायट चलोता. आजून एकामेकां जीव घेताय जितोच गोंयकारां कातोलीक हाका लागून न्हू हो मुगेलो व्हिडियो तुमकां सांगिल्ल्या सगळें सर्कुलेट करया धाडयाय सगळ्यां. तियागोगे व्हिडियो तुका तेका गोड लायक जावपा ना म्हाका तो मागीर म्हजे रागा जातलो हें सगळें मिठा मारे तुमी आनी बरें भोगपा न्हय. तुमी तो जेजूगे खबर तर मुखार वन्नाय जाल्यार तुमी आनी बरें भोगूं पावपा न्हय जिवितां. तुमगेल्यो पिळग्यो पिळग्यो तुमी पळय संवसार पड कोताय ते पिळग्यो अशें खूब मागीर मरपाच्यो हेणें वायटानूच.
एक मुका जीव काडपाच्यो तुमगे हीं भुरगीं तीं आतां कोणाक जीव पड काडटाय म्हणटाय तीं तीं दुसऱ्यांगे भुरगीं तीं आनी कोण जनवर न्ही तीं कातोलीक बातिजात दिलो न्ही भुरगीं तीं बेंजार कोन बातिजात म्हळ्यार कितें बेंजार कोता आनी तो हें इंग्लिशीन देखून बरयलो आहा बायबलाचे टू गो टू हॅवन यू मस्ट बी बॉर्न अगेन वीथ वॉटर एन्ड स्पिरीट वॉटर म्हळ्यार कितें कॅथलिकांक ऑलरेडी पयली दिताय जाता आसतना बातिजात आनी तूं तर पवित्र ना जाल्यार तुवें मागीर बॉर्न अगेन म्हळ्यार कितें तुवें पवित्र जावपाचो हेंचे दोन तुवें तर बातिजात घेयलो ना आनी तो तूं पवित्र जालो ना तुका स्वर्ग ना स्वर्ग ना म्हळ्यार कितें संवसारांत तुका एक देखूं वस्त बरी ना एक देखूं वस्त स्वर्ग म्हणटा चड पयस उरलो पूण बायबलाचे जेजून तेश कोन सांगलो आहा टू एंटर इन टू द किंगडम ऑफ गॉड यू मस्ट बी बॉर्न अगेन इन वॉटर एन्ड इन स्पिरीट तूं तर बातिजात घेयलो ना म्हण कॅथलिकां सगळ्यांक घेयलो आहा ती हांव सांगो नाका आनीक तूं तर पवित्र जालो ना आनी म्हाजी हिंच हिंच तीं तुमगेलीं मामा डाडा गेलीं माय पाय गेलीं भुरगीं घोवा मारूं भोंवताय ना बायल बायले मारूं घोवा मारूं भोंवता ना घो बायले मारूं भोंवता येर म्हणून बारीक बारीक वस्तू हायचीं म्हूण तूं झगडीं मार फार तें हांयच जिती मारपाची खबर चलताय चोयाय तुमी गोंयांत कितू जाणां जिती मारल्या ती चोयाय ह्या गांवां मेजाय कितू जाणां गोवान बायले मारला बायले घोवा मारला कितू जाणां लोकांक जिती मारलो हाय आनी जिती मारपाक कोण तेय चोयाय तेय गोंयकारूय भेदी आहाय ते कातोलिकूय तें कित्याक लागोन जाता तें तुमी पवित्र न्हय घोवा बायले मदें काजा जाता असो विस्वास नासलो चोय हो विस्वास विस्वास नासतना तेणी देवा फोडकिरी भास दिली आनीक तेंगेलीं भुरगीं वाडोवन हिचो तीं काजां जायन तीं आपल्यागे घोवा बायले मारूं भोंवताय तेणी तूं विस्वासान तूं रावली जाल्यार विस्वास म्हळ्यार कितें तुजी भितर पवित्रत्मा स्वता सगळीं पवित्रत्मागे फळां हिंचो सगळीं नव एक देखून फळ ना जाल्यार तुमगेलें जिवीत निसवणटन कितें आतां हांवें तुमकां सांगिल्लें ती वस मस्ट बी बॉर्न अगेन म्हण पवित्र पवित्र रावपाचो आनी बातिजात घेवपाचो तो म्हणटा आमी घेताय ना जाल्यार मनीस स्वर्गार वचना सारकें क्लियर आहा तुमी पातकां वायटां रावन देवागेलें कांय खबर परगट नासतना तुमकां बरें येतो म्हूण तुमी कांय चिंतना काय जेजून देखून चोय शिसांचे पांय धुयले आनी जेजू केम टू सर्व कितें करूं येयलो तो दुसऱ्यांक बरें करपा येयलो नॉट टू बी सर्वड म्हणटची तुमी देवाक कांय हीं फुलां तुमकां सांगिलां मातये मारे म्हूण फुलां पानेलां आनीक ह्यो रोजराक वता आनी भेतिना सगळीं मातये मारे लाचाय देवा तुवें कांय करपाक गरज ना आत्यो आनी फुलां म्हणटा तुमचे मळ्यार घालून दवरया तीं सगळीं देवाक एक वस्त करपाची गरज ना फकत देवा 10% दियाय देवागेली खबर परगटपा ती देवा हाच्या नाकाय देवा मोबायल घेवचे नाका तुमगे पयशांनी जेजूगेली खबर परगटूंक त्या पयशांचो उपेग जावपाक आनीक तुगेलो विस्वास देवाचेर आहा म्हणून की देव तुका शेंबोरी शेंबऱ्यांनी हें पोतून हारी करतलो हो विस्वास तुका देवाचेर आहा म्हणून आनीक आपूण तेजे वयल्यान ग्रेस जातलो देवागे विस्वासान आनीक आपूण पवित्र जावन जिवीत काडटलो हाका लागून तुवें त्या देवा दिवपा जाय देवा कित्याक पयशे देवागेली खबर परगट करपाक ह्या पयशांचो आमगेले पयशांचो आमी स्टिवर्ड संवसारांत आमी स्टिवर्ड म्हळ्यार देवान पळय आमकां दिलां तें आमी दुसऱ्यांक मुखार दिवपाक जाय जितलें तूं मुखार दिता तितलें तुगे आनीक परिवर्तन जाता म्हणजे तुगे जिवीत आनीक फळादीक जाता आनीक जिवीत आनीक पयशे तुगे जिवितांत वाडोवतय तुगे फॅमिलींत आनी तुगे फॅमिली मोगाळ जाता सगळीं पवित्र जाताय सारकें सिंपल सारकें तुका झोरोन मोरोन पयशे करपाची गरज ना तूं जोरी तर पवित्र जालो दीस सायन्स वील फॉलो यू म्हूण सांगिलां
आणि जेजू येलो टू सर्व नॉट टू बी सर्वड. तुम्ही देवा सर्वीस कोणाका काय तुमगे सर्वीस माती आमारे सगळी लाश आहे. आय तीन चार पाट पण सांगितलं तुमकां ही रोजऱ्याक वता भेटी ना पाणी येलं आणि कितें हुरसांको वचोन धिमी मारपाचें नाक मारपाचें तकली मारपा सगळें सोडयाय. तुमी कांय बरें भोगपाक पावपा न्हय जिवितांत तुमगेल्या आनी तुमगेले पिळगेक. हें तो राज्य बंद जायना जाल्यार सगळे गोंयकार कातोलीक सगळे इफेर नात इफेर न्हू पयस उरलो. आतां सांगिल्लें तुमकां संवसारा सारकें सुणया भाशेन जिवीत काण सुणया भाशेन मरपाचें मनजाती भाशेन कित्याक तुका तूं देवागेले काकुटीचे आहा गॅसीचे आहा तेश कोन मनशाक जीव वचपा आहा पूण गॅस लायन दवरलो आहा तेका चोय म पोतून देवागे मागण्यांनी ओ देवागे मिलाग्रीन तो मनीस बरो जात जाल्या एश कोन ही देवागे काकुटीचे तुमी संवसारा दीस काडटाय गॅसीचे आहल्या भाशेन ऑक्सिजन ऑक्सिजन म्हणटाय तेका आमी इंग्लिशीन गोड तुमी गॅस म्हळ्यार आनी गॅस मसो म्हज्या मनशां ऑक्सिजन लायलो म्हणटा इंग्लिशीन म्हणटच हें ऑक्सिजन म्हळ्यार कितें ग्रेस हें देवागेली मर्सी देवागेले काकुटीचे तुमी हे दीस काडटाय दुखलून दुखलून घाम आसलोलें रगत आसलो घाम केली म्हणटाय हे त्रास घेवन काडटाय तें जिवीत केसोलें तें फकत तुगे देवागेले काकुटीचे चलोता मर्सी ऑफ गॉड. तूं ग्रेसा ना देवागे कुरपे ना तूं तूं कुरपे भायर आहा म्हण पवित्र आसल्यार देवागेली कुरपा तुजे येता पवित्रत्मा तुजे भितर येता आनी ती म्हळ्यार देवागेली कुरपा ग्रेस ऑफ गॉड जी जेजून आपल्यागे जिवीत भर आनीक कोस्ट पॅशन कोन पॅशन ऑफ क्रायस्ट मुवी चोया म्हणलें तुमकां तें सगळें कोन देवान आमकां ही फुकट दिलो आहा ग्रेस आनीक तो तूं वायटां आहा तूं पवित्र ना जाल्यार तूं फकत देवागेले कित्याचे चलोता काकुटीचे मर्सी. तुमी म्हाजी ओड्डी दाडायन म्हणटाय देवा म्हजी काकूट कोर काकूट कोर म्हणटाय तुमी देवा काकूट जेजून ऑलरेडी कुरपेन हुरसार मोन सगळें पयस कोन कुरपेन बोल्लें आमकां देवा गेले ब्लॅसींग आहा आमचे देवाचे ब्लॅसींग म्हळ्यार कितें जें आमी संवसारांत जिते आसतना सगळें आमी देवा भाशेन करपाचें ताका ब्लॅसींग म्हणटाय ब्लॅसींग म्हळ्यार कितें म्हाका तुमी हें दी म्हणटाय बेसांव दी म्हणटाय खूंय रेस्पेरा वयता आसतना कुमन्या वयता आसतना आनी कोण कामां देखून वयता आसतना बेसांव घेता माये पांय गेलें तुमगे माये पांय लायणी रे हांयी ती सोल देंवसार तेंगे बेसांव तुमी बरें करतले ना माये पांय गे बेसांव जाय म्हणटाय काजरा तें माती मारयाय हें सगळें देंवसाराक बेसांव घेवन तुमी खूंय वयताय तुमी पवित्र ना माय पांय पवित्र ना माय खूंय केसो बेसांव हें व्हडलें कोण मागीर सांगताय तुमी तेगे माय पांय बेसांव घेवं ना मायन पांय बेसांव दिवं ना तेगे जिवीत पाड जालें माती जाली तुमची तुमगे तकली थाऱ्यार ना चला आज हिंगा बंद करया फायल कंटिन्यू करचें थँक्यू होली स्पिरिट आमेन. आतां रोजार करया तुमगेलें रोजार कोणा पावपा ना तुमी पयलीं पवित्र जायत दुसऱ्यांगेल्या रोजराचें तुमकां बरेंपण मेळटलें पूण कितें एक बरें जालें मागीर दुसरें बरें जालें मागीर तिसरें मागीर तुमी टायर गाडयो कितें कोण चेंज कोत्ताय तेश कोन तुमी चेंज करीत रावपाचें जिवीत भो आनी मागीर मरण सुण्या गेलें तें सांगना तुमकां हांव तें सांगपा सदां सांगत तुमकां मरण सुण्या गेलें तुमी हें जालें थिंगां धांवताय तें जालें थिंगां दीस म्हयनो वर्सो वर्स भर धांवता हांयें मागण्याचें तुमगे जिवीत तुमी सांगिलां कितको बरें जातलें बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावी आम्या जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका जॅकलिनाचे फामिलीक फ्रांस्किन फेरांवाचे फामिलीक तेवदोमिराचे फामिलीक कॉलेताचे फामिलीक जॉन्सीचे फामिलीक सुकोराचे फामिलीक जॅसीचे फामिलीक हॅन्ड्रीचे फामिलीक मोरियाणाचे फामिलीक क्रिसाचे फामिलीक जिपोट आनीक जोकींचे फामिलीक तशेंच यूट्यूब लायव आहा ताका आनीक ताजे फामिलीक सगळ्यांक तूं बऱ्या देण्यांनी भर तांची तूं काकूट कर ताका तूं तुजी कृपा दाखय आनीक सगळें वायट कितें आहा तें तेंचें सोरशिल्लें पयस कर दुयेंसां बरीं कर आनीक तांकां तांचें काम
कोण घरा आसा तांकां बेगीन पोत्तून कामाक वचपाक तांकां कोर, आनीक जीं कोण घरांतलीं मेंबरां जीं काम सोदतात तांकां तूं एक बरें काम, जायत्या पगाराचें काम घराचे लागीं तांकां काम दी. आनीक कोवीड पिडेंतली सगळ्यांक तूं सांबाळून दवर. आनी कोवीड पिड्या सगळ्या घराब्यांतली एक एक मेंबराची खंयच्याच देसांत तीं आसूं तांकां कोवीड पिडेंतली पयस कर. आनीक तुज्या आजी बुडव्यांक धाडून तांची तूं राखण कर. आनीक सगळ्या वायटांतली एक्सिडेंटांतली आनीक बेगीन मरणांतली तांकां तूं नेवार. आनीक सगळ्यांक एक आनीक एक दुसरो चान्स दी. तेणी आपलें जिवीत नवसरून आनीक जिवीत नवसरून पवित्र जावंक तूं तांकां तांची सगळीं पातखां दाखोवन दी. वायट कोन्न्यो आनीक विस्वासघात तेंचो सगळो तांकां दाखोवन दी. तांणी आपलें जिविताचेर नदर मारून चिंतना देंवसारांची चिंतना तेणी नपयत करून पयस करून देंवसारांची चिंतना आपलें जिवीत देवाच्या उतरा तुज्या उतरा प्रमाणे चलोवंक तूं तांकां कृपा दी, आदार दी, बळ दी, उर्बा दी. ही सगळीं मागणी हांव करतां सुर्गींच्या बापा तुज्या एकाच चोडा मोगाच्या पुताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन.